आज देव तुजे कडेन आनी म्हजे कडेन उलयता. देव तुका उलो मागता आनी म्हणटा, ओ इज्रायला, ओ जेकब, हांव तुका बेसांव आनी बोत्ता म्हणटा. हांवें तुका रोचून हाडला म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. भियो नाकाय म्हणटा. कसल्याय त्रासांनी आसो, कसल्याय कोश्टांनी आसो, हांव तुजे बरोबर आसा म्हणटा. बुडटाय उदक तुज्या वयर येवचें ना म्हणटा. उज्यान सान बसून वयतना हांव तुजे बरोबर आसा. कितके जाणां आमी जेकब यायच्या दिसा, कितके इज्रायलाक देवाय जुलो मारता. Amen. Are we going to the fire? Is the water climbing over our heads? देव सांगता, ओ इज्रायला, ओ जेकबा, भियो नाकाय, हांव तुजे बरोबर आसा. मातसो शेजारीक हातले आनी सांग, कितें सांगताय? देव तुजे बरोबर आसा. कितकोय तूं उज्यान वच, कितकेय ते उदकाचे खोलायक पासून तूं वयशी, तुका कांयच जावचें ना. सांग आयज शेजाऱ्याक, सांग तुज्या. कितें जाता जाणा, हे तुज्या शेजाऱ्याक बोसल्यान न्हू, ती सामकी भितर घट धरून रावल्यान, त्या तोंडाचेर कांय दिसती पडपाक ना. पूण देव जाणा आयज तुज्या आनी म्हाज्या काळजान खोलायक कसले प्रश्न आसात पळय ते, कितें आमी चिंतात पळय ते देव जाणा. जो कोण सोत म्हणटा तो हेज्या उतराक घास मारतलो आनी आपल्या काळजान तो धरतलो आनी ताज्या जिवितान मिलाग जातलीच. देव तेका फोंडांतलो उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तसोच पावलूय तशेंच उलयता आनी सांगता. Romans chapter 8 verse 18. For I consider that the sufferings of this present times are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Romans chapter 8 verse 18. म्हाका एक सांग, हांव कितके जाणां आसान देवाच्या मोल्यान काम करता, म्हाज्या मेजूंक जाता. आनी देव सांगता आपल्याक जाय म्हणटा आपल्याच्या मोल्यान कोण काम करपाक आसा काय म्हणून. तुमकां देवाच्या मोल्यान काम करपाक नाका? आं जाय न्हू. आयज देव तुजे कडेन म्हाजेय कडेन उलयता. गॉड इज स्पिकींग टू यू. कितके जाणां खरेंच भशेन देवाच्या मोल्यान काम करता? मातशें हात वयर काडा पळोवया. मे बी स्मॉल थिंग्स वॉट यू डू. इंटरसेसरी, ओके, मे बी इव्हेंजलायझिंग, सांगताय तूं जेजूची खबर, कितेंय आसो तें. ओके ओके. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. हे कालाचे कोस्ट डॉग आनी देव आमकां उदकाबीक कोत्तलो, ती महिमा हाचे भितर कसलीच सोर जायना अशें म्हाका दिसता. प्रेज द लॉर्ड. आतांच्या काळार जे आमी कोश्ट सोंसतात, ओके, जे कितें आमी सोंसतात, पूण देवाची महिमा आमच्या जिवितान व्हड जातली म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तूं आनी हांव जे कितें सोंसतात पळय ते कांयच न्हू. ओके, पूण बोलतीच जाल्यार देवाची महिमा आमच्या जिवितान एक व्हड जातली. प्रेज द लॉर्ड. आयजाया पुस्तकान देव तेंच सांगता, पावलूय तेंच सांगता. म्हाका दिसता पावलो बरो वाचतालो आयजायाचें पुस्तक. सो दॅट्स वाय ही कूड एक्सप्लेन, वा ताका बरे भशेन सांगूंक जातालें. जे तूं बाबा त्रास सोंसताय, कोर्स तुज्या जिवितान आसात, ते कांयच न्हू, पूण देवाची महिमा तुज्या जिवितान व्हड जावपाची आसा हेचे फुडें. प्रेज द लॉर्ड. लुकाच्या शिवातमान चॅप्टर 11 verses 11 and 12. लूक चॅप्टर 11 verses 11 and 12. आता देवाची महिमा तुमच्या जिवितान कितक्या जाणांक व्हड जाल्ली जाय? हाऊ मेनी ऑफ यू ऑल वॉन्ट गॉड्स ग्लोरी टू बी रिवील्ड इन युअर लायफ? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता लूक पळय कितें सांगता तो. मासली मागतल्या आपल्या पुताक मासरेचे स्वातेर एक सोरोप दीत, तसलो तुमचे मोदें कोण बापूय आसा जायत, ओ तांती मागीत जाल्यार बापूय ताका विचू काडून दीत. आमी जाणान जायत आमच्या जिवितान जायते कोश्ट आसात, जायते त्रास आसात, पूण देव आमकां सांगता हांगर माग म्हणटा, आपल्याशे माग आनी हांव तुका दितलो म्हणटा. तूं जेन्ना मागतले तेन्ना हांव तुका
फातर सोरोप वेंचू हाडून दितली काय म्हणटा देव. ना, तूं कितें मागताय पळय तें हांव तुका दितलो म्हणटा. जायत्या त्रासांनी कोश्टान एक टायम आमी कितें म्हणटात देवाक, सोड चड त्रास तरी जायना, म्हाका सोसूंक जायना, हे त्रास सोसूंक जायना, आय एम गिवींग अप ऑन माय गॉड, ओ आय एम गिवींग इट अवे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक भशेन तुका आनी म्हाका दिसता जे कितें हांव आनी तूं त्रास सोंसतात तितूनच आमी कितें जातलें, फोंडान वयतलीं. पूण देव तशें चिंतिना. देव बरें चिंतता आमचें, आनी त्या बरेपण आमच्या जिवितान येवच्या खातीर देवाक जाय की आमी देवा कडेन विचारलेलें, देवा कडेन आमी मागलेलें. तेन्नाच देव आमकां आमच्या जिवितान तो भरपूर बेसांव तो देंवयतलो. प्रेज द लॉर्ड. Acts 14 verses 2 and 3. But the unbelieving Jews stirred up the Gentiles and poisoned their minds against the brethren. Therefore they stayed there a long time, speaking boldly in the Lord, who was bearing witness to the word of his grace, granting signs and wonders to be done by their hands. अशी कोंकणीन. पूण भावाक दवरूंक ना त्या जुदेवांनी विदेशां उचाम बोलायलीं आनी तांचें मन आमच्या भावा भयणांचेर आड विकारलें. कोणें कोणाचें मन उचामयलें? आं, कोणें? जी कोण देवाचेर सोत मानिनासली पळय तांणी नचोन दुसऱ्यांचें मन पिड्यार केलें, उचामोल केलें. प्रेज द लॉर्ड. फुडें वाच. तरी पावलो आनी बार्नबास बरेचशे दीस थंय रावले आनी सोम्या कोटचो धीर घेवन भिरांती विणेन ताणें आपली साक्षी दिली. आपल्या बोलेपणा विशीं ताणें दिल्लो संदेश खरो म्हूण दाखोवंक सोम्यान तांचे वरवीं अजेपां आनी खुणां केलीं. प्रेज द लॉर्ड. पावलूच्या जिवितान तशेंच जाता. तो देवाचें उतर परगटूंक एका जाग्यार गेलोलो आनी थिसर जे जुदेव आसले ते दुसऱ्या लोकां मोदेकात फूट घालतात. एक भशेन ऑन भाव वाडटी जे जेजूचेर सोत मानिनासले आनी दुसऱ्या लोकांक जेजूचेर सोत मानूंक जायना म्हणून ते पावलो आनी बार्नबासा विरुद्ध उलयतात आनी तांकां तांच्या विरुद्ध उस्कायतात. एक भशेन तांकां नावडून घालपाक, एक भशेन तांकां मारून घालपाक. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमकां जो उस्कायता तो ते जेजूक बरो वळखता. वळखता काय वळखना? कोण तो? हांगोर कितें जाता, पावलो विरुद्ध आनी बार्नबासा विरुद्ध हे थोडे जुदेव प्लॅनिंग करतात हांकां धांवडून घालपाचें. एक भशेन हे जेजूचें उतर तांकां सांगतात आनी तांकां बऱ्या मार्गार ते हाडटात म्हणून. आमच्या जिवितान तशे थोडे लोक आसात. हांव लोक म्हणना, आमच्या जिवितान तसोच येवन कोण उलयता, उस्कायता आमच्या मनान आनी कितें सांगता, जेजू फटकिरो, जेजूशें अशें जातलें, तूं कितें मागण्यांक वयताय, कित्याक मागणें करताय तूं, कितें म्हण तुज्या बरेपणान जाला. उलयता काय उलयना? कोण उस्कायता? जुदेव उस्कायता ओ जेंटायल्स? कोण? जुदेव ना. तो एक जुदेवांचो जुदेव हा. हांव नांव घेयना तेजें. तो येता आनी आमकां उस्कायता आनी आमी कितें म्हणटा, हय आयकतात आनी मागीर कितें करता, आमी उस्कायतात आनी जे कोण देवाचें उतर दितात ओ देव आमकां कितें सांगूंक सोदतात तें आमी नाकारतात. वी निग्लेक्ट इट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी नाकारतात ह्या जेजूक आमच्या जिवितान, ओ जेजू आमच्या जिवितान कितें उलयता जेन्ना आमी नाकारतात, ह्या पावलो आनी बार्नबासा भशेन ते ऑटोमॅटिकली तिसोरले कडसोडटात. ओके. एक भशेन दे गो अवे. एक भशेन देव कितें आमकां सांगूंक सोदता आमी आयकनान तेन्ना देव ऑटोमॅटिकली कडसोदता. प्रेज द लॉर्ड. तो सोयतान कितकोय तुज्या आनी म्हाज्या खानान उलोवनी, खाल जावन तो दुबाव घालोनी, देव तिसरूच रावता. देव आलो ना. पूण बोलतोच देव केन्ना वयता आमच्या जिवितांतलो? जेन्ना आमी ताका नाकारतात पळय तेन्ना.
पळय हांगर कितें जाता उत्साह मोळ जाता म्हणटा उलयताच म्हणटा पूण तिसरलो बार्नबास आनी पावलो आलोंक ना ते खूब कितें ट्राय कोत्ताले ते आल्ले त्या जाग्या वयले ना पूण बोलतेच जाल्यार ते आल्ले केन्ना एक भशेन तांकां धांवडून घालूंक सोदतात मारून घालूंक सोदता पळय तेन्ना ते पयस गेले आमच्या जिवितांत तशेंच जाता आमी देवाक आमीच धांवडून घालतात ताका कोण धांवडून घालिना आमी समजतात आमच्या जिवितांत कांय जावपाक ना कितकेंय केलें आमी कित्याक तो जेन्ना उलयता तो स्मार्ट तो बरे कलर्स घालतलो बरी डेकोरेशनां करतलो आनी तुका प्रेजेंटेशन बरें दिता सामको कलरींग कितें म्हणून सांगू तुमकां जेयतात न्हू आमी बरें सदांच तर शीत दिलें आनी ती कोडी दिली कितें जाता वाजयता सो सैतान कितें करता त्या शीताक मातसो कलर घालता तितून मातशें चिकन उडयता तितून मातशें चिकन उडयता आनीक मातसो मसालो घालता आनी सायडीक एक आनी डिजर्ट दितलो एक सॅलड दितलो तुका आनीक कितें दितलो कितें जाता शीत तुका इंट्रस्टींग जालें बिरयानी जाली म्हणलें कोणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कितें जालें इंट्रस्टींग जालें आवय हो सामकें सांगता हेचें जेवण बरें आसा देव कितें तरी बरें दिवंक सोदतात आमी तें नाकातात आनी जें कितें बरें दिसता तेका आमी वेंग मारतात अशीच तुमकां एक स्टोरी सांगता हांव असोच एक व्हडलो प्रिचर आसलो स्टील दे ओके अजून आसा तो आनी खूब जाणां भुरगीं तीं घरान 5-6 जाणां तीं भुरगीं आनी World War II जातना ही वॉज लायक अ स्मॉल बॉय ओके मे बी लायक 3 or 4 ल्हान भुरगो तो आनी बापूय तेंचो मिलिट्रीन झगडटालो क्रिस्तांव तीं सगलीं आनी आवय आतां भुरग्यांक घरा घेवन आसा आनी घेर मोट्यान पेटलां सामकें प्रेज द लॉर्ड ल्हान भुरगीं आसता ती आनी बापूय तांकां चीट बरोवन धाडटा टॅलिग्राम धाडटा तुमी म्हणटा ह्या गांवांतली वचा म्हणटा आतांच वचा म्हणटा दी कंट्री जावन आहली जर्मनी ओके आनी नाझीज जाणा न्हू तुमी नाझी हिटलर तो सगल्यांक मारून उडयतालो एक टायम तेज्याच जिवितान परतें जाता ओके आनी दुसरी कंट्रीज येतात ओके इंग्लंड पळयता आनी फ्रांस पळोवन एकठांय जावन तेंची कंट्री कवर करून आनी असोच वेळ येता तेन्ना सोल्जर्स बी सगळे धांवतात ओके तेन्ना ताचो बापूय सांगता तुमी वचा म्हणटा हांव तो जिवंत आसा जाल्यार हांव तुमकां अमक्या जाग्यार मेवता म्हणटा आनी क्रिस्तांव भावार्थाची ती आवयक गमोन येना कितें करूं पळय तें बापायन तर हांकां घोवान तिका चीट धाडल्या वच म्हणून भुरग्यांक घे आनी वच म्हणून जीव तुजो राख जीव तुजो सांबाळ ही आवय तिसरूच रावता देवाच्या भावार्थान ती तिसर रावता मागणें करता कुशीत वचना 1 दीस जाता 2 दीस जाता 3 दीस जाता आनी एक टॅलिग्राम येता तुमी तिसर आसात जाल्यार वच म्हणटा तिसरली मागण्यान आसा आनी तशीच मागणें करता आनी देवाक विचारता जेजू कितें करूं हांव वचो काय नाका ओके आनी अशीच मागणी करता आनी उलयता तेन्ना जेजूशी देव तिका एक स्क्रिप्चर दिता आनी गॉड इज एनकरेजींग हर टू गो त्या जागो सोड आनी वच म्हणटा आपूण तुका सांबाळटलो म्हणटा तेच राती सगळे बॅग पॅक करता आनी वयता 5-6 जाणां ती भुरगीं आमी कितकी जाणां अशी मागणी करता वेन डू वी प्रे Do we really pray when there's a lot of trials and tribulation and when we really have to take a decision that's based on God or according to the will of God? ही ओस्तोरी पळय ही आवय पळय ही बायल आपल्या घोवाचें आयकना जाणा त्रास येवपाक कोश्ट येवपाक आसा खूब जिवितान तरी पूण ती जेजूच्या भावार्थान रावता आनी जेजू घेता जेजू कितें करूं हांगोली वचो भुरग्यांक घेवन म्हाज्या हांगरूच रावो देव सांगता वच म्हणून जेजूच्या उतरा प्रमाणे ती वयता बॅग पॅक करता जाता तितकी बोधता आनी वयता 5-6 भुरगीं आनी आदल्या तेंपार म्हणटात ते कार्रेती न्हू दोज टायप ऑफ ट्रक्स सो मिलिटरी हेडेड सो ते वाटेन सावन वयता पूण कोण तांकां रावना ही सगल्या भुरग्यांक घेवन जाय धाकट्याक मागता हाकेर आनी वयता आनी एक वस्तू तिका हेल्प करपाक आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया
हालेलुया. धांवता धांवता खंयचो गाडी तांकां थांबना. आतां आपले चान्स ना. खूब भुरगीं न्हू खंय म्हणून तांकां सोन इतकी पयस घेवन वयतली. बॅगां सायडीक उडयता आनी कोण आसता व्हडलो आनी कामदार आसा तिका सांगता हांव गाडी हाडयता म्हणटा. कितेंय जावं म्हणटा हांव गाडी हाडयता. गाडी थांबना फुडें म्हणटा तुमी फाटल्यान उडकी मारा म्हणटा. आनी कितें कोत्ता ही वस्तोरी मोद्देकात रस्त्याचेर रावता. चिखलाचो रस्तो मातयेचो आमकां पिड्यार जाल्लो आसलो. मोद्देकाच रावता थंयसर आनी एक तो मिलिटरीचो ट्रक थांबयता थंयसर. फाटल्यान हे भुरगे बॅगां उडयता. ती वस्तू आनीक आसा ती बॅगां भितर भुरग्यांक भितर घालता. आतां कितें कोत्तले व्हरोंकूच जाय न्हू तांकां. लास्टाक अशीच ती फुडें वयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तुमच्याय जिवितान एक ट्रक येवपाक आसा. देवाचे तर भावाट आसा. देव तुमकां त्या ट्रकान खंय वतलो फुडें व्हरपाक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां तूं तो ट्रक कसो थांबयताय ते तुजेर आसा. हाव कॅन यू जम्प इन दॅट ट्रक दॅट्स बेस्ड ऑन यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. खूब फुडें वयता ट्रक तो आनी दुसरे मिलिटरीचे एरोप्लेन येता. एक भशेन बॉम्बार्डींग करूंक येता आनी त्या मनशांक त्या मिलिटरीच्या मनशांक खबर येता. एक तांकां कळटा तांकां एक प्लेन येवपाक आसा आनी आमकां उडयतले. एक भशेन ते पोवन वयताले. ते जर्मनींगसान ते पोवन वयताले. आपलो जीव वाटोवपाक ते पोवताले. धांवतात. ती गाडी वयता आवाज येता. ट्रक खंयचो ते खांचीक थांबयता आनी सगळे ट्रकांतले सगळे धांवता. फुडल्यान आसता तशेंच फाटल्यानले धांवतात सगल्याक. त्या रानान लिपतात. आवय ह्या 5-6 भुरग्यांक घेवन कितें करतली. चान्स आहा तिका ना. बाबडी थिसरूच रावता. ट्रकानूच रावता. चान्स ना. शुअर म्हणटा आमी वयता म्हणटा. आनी तरी पूण देवान तिका सांगलां तूं वच म्हणून. कितें करता सगल्या आपल्या भुरग्यांक लागीं हाडटा. अशी वेंग मारता आनी मागणें करता. एंड शी प्रेज टू द लॉर्ड. ते म्हणटा न्हू कोमी कशी घोण वयसान येता न्हू तिका कळटा. सो सगल्या पिलांक ती आपल्याच्या पीक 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 करून आपयता आनी सगलीं पिलां मागीर कितें करता पाकट्यापणाक येता. तशीच ही आवय आपल्या सगल्या पिलांक घेता आनी पाकट्यापणाक ओडून घेता आनी जेजूशी ती मागता. शी प्रेज टू द लॉर्ड. जाणा ती शेणलो चल शेणले गेले म्हणटा तरी पूण ती देवाशी मागता. प्लेन येता. ती वस्तुरी भुरग्यांक आपल्या थिसर आसा. प्लेन येता टाटा करून मारीत वयता फुडें पूण तांकां बुलेट लागना. ओके बुलेट तांकां एकूय लागना. अजापता कितें जालें कांयच कळना. परत येता प्लेन. ओके परत मारता पूण तांकां कांयच जायना त्या ट्रकान. बोलतेच जाल्यार कोण पोवन गेल्ले ट्रकांतले तांकां लॉस दिसता. तांकां लॉस दिसता. आमी तांकां थंयसर सोडून गेले त्या ट्रकान ते भुरग्यांक आनी ते आवयक म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. शुअर डेथ तांकां चान्सूच नाहलो. तो ट्रकांच्यान बुलेटी अश्यो वयतात पूण तांच्या जिविताक एक पासून तोपना ना म्हण त्या भुरग्यांच्या जिविताक खंयसर पासून आनी घोसडोन ती बुलेट वचना. प्रेज द लॉर्ड. आनी तशीच ती वस्तरी बऱ्या जाग्यार पावता. आपल्याच्या मायच्या घरा पावता तिसू आनी तिसोसानी तांकां एक्चुली आनीक दुसऱ्या जाग्याचेर वचोंक जाय येता. तिसोरी ती सेफ ना. पायन तांकां सांगलां तुमी ऑलमोस्ट लायक पोलँड म्हणटा त्या जाग्याचेर वचात. तिसोर आनी रावत आमी तुमकां मेवता म्हणून. तिसोर आपुणूय तो जिवा उत्ता. देवाच्या बेसांव आमच्या जिवितान आसा हांव तुमकां मागीर मेवचें म्हणटा. ती मायच्या घरा वचून रावता तिसोर. कितें करूं कांय समजना. तिसोर पासून ती येयल्या तरी पूण ती देवाशी मागता. आनी 2 दिसांनी एक बोट येवपाची आसली तिसोरसान. ते बोटीन ती वचपाची आसली. एक्चुली फर्स्ट 2 बोट्स येवपाक आसल्यो त्यो. एक दुसरे दिसा येवपाक आनी एक आनीक दिसा. सो अशीच ती रावता रावता ते बोटीन ती वचना. कितें तरी प्रॉब्लम जाता तेंच्या जिवितान आनी ती त्या बोटीचेर वचना. आनी अशीच देवाशी मागता. देवा म्हणटा कितें करूं वचो हांव काय नाका. पोत्तून देव ती अशी उलयता आनी तिका सांगता वच म्हणून. आतां तुमी म्हणटले आवय ही भयण बरी मागणी करताली. देव हिचे कडेन उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमचेशी उलयना देव उलयता. देव सगल्या कडेन उलयता. फकत देवाक आमी कितें करूंक जाय विचारूंक जाय. देवा कितें करूं तेंच सांगता. लुकाच्या शिवान तेंच सांगता. माग
आनी हांव तुका दितलो म्हणटा. तूं जेन्ना बरें जेवण मागता तेन्ना हांव तुका फातर दितलो काय म्हणटा. ना, तुका हांव बऱ्यांतलें बरें जेवण तुका हांव बऱ्यांतली बरी बेसांव हांव तुका दितलो म्हणटा. फकत माग म्हणटा. आनी वस्तुरी जितके फावट त्रासान जितके फावट कोश्टांनी आसा ती ह्या देवाशी मागता. परत तिका देव सांगता वच म्हणटा तूं भियो नाका हांव आसा तुज्या बरोबर. आतां झगडी जाली. आतां हांगर तर एक झगडी जाली समज कितें जातलें केओस न्हू. बरें धर हांगर उजो पेटलो. आतां हांगर उजो पेटलो आनी त्या एंट्रन्साकूय थंयसर उजो पेटलो आनी उरलां खंयचें हें दार उरलें एकूच. कितें जातलें लोक कशे धांवतले. शेजाऱ्याक पसून कोण आसा ताका पोवचोना. हांव आतां सांगता तुमकां आतां शेजाऱ्याक उठे ताका सांग कार्पेट बॉम्बर पडला ते पसून कोण सांगचो ना. धांव दुखलून एकल्यामेकाचेर पांये धरून धांवते. तिसोरी तशेंच जाता. त्या बोटाचेर पावली तेन्ना ती बोट तिसर आसता आनी लोक लाखांनी सगल्यांक आतां आपल्याचो जीव सांबाळूंक जाय. ओके सांबाळूंक जाय तांकां जीव. सगलीं रावल्याच पण कोणाक ते घेयना. बोट ऑलरेडी फूल जाल्ली आसता. कोणाक ते बोटीचेर घेयना. कितें करतली आवय 5-6 भुरगीं कशीं म्हण ती बोटीचेर घेवन वयतली. दुखलून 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 वयता पूण कशींच वचोंक जायना फुडें. लोक तूं जाणा ते कोण आसा तेन्ना चान्सूच ना. आनी भुरगें तर एक पडलें फाटीं खीं उरलें जाल्यार ताका ओडपाक पासून ताका चान्स ना. कितें करतली बाबडी. रावता तिसरूच रावता आनी मागता देवाशी. देवाशी मागता तेन्ना आनी एक प्लेन येता. कित्याक येता आतां त्या लोकांक मारून उडयतले म्हणून. प्लेन जेन्ना येता सगळे लोक जैमी पडना धांवतात. पयले लोक जैमी धांवतात आनी प्लेन येता म्हणून लोक धांवतात धांवतात जैमी धांवतात. थोड्यांक बुलेटी लागून ती मरतात. तशी ती वस्तुरी आपल्याच्या भुरग्यांक पिला भशेन ओडून घेता आनी एकदां आनी मागणें करता. आनी ह्यो ल्हान भुरगो व्हडलो प्रिचर तो सांगता आपणें बुलेट म्हणटा ही कानात एक वयतना आयकों येयला म्हणटा. अश्यो म्हणटा देख एक बुलेटी पडल्यो म्हणटा पूण देवान आमकां सांबाळले आनी राखले म्हणटा. कांयच जावंक ना. 2-3 फावटी प्लेन येता तशें टाटा करून मारीन वयता. लोक जैमी पावता सामको. थोडो लोक असो पडलेलो आसता. तो म्हणटा भुरगो हांवें म्हाज्या दोळ्या फुडें म्हणटा लोक अशे पडलेले म्हणटा मरोन पडलेले पयले म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तरी पूण देव तांकां सांबाळता आनी तांकां राखता. आनी हे प्लेन गेल्या उपरांत एक भशेन लोक खूब दिसले तांकां बुलेटी कबार जाल्ले आसले ते गेले. बोटीर चडपाक एम्प्टी जागो. कितें जालें बोटीर चोडोंक तांकां जायना आसलें. त्या ट्रासांनी त्या कोश्टांनी ती आवय त्या भावाट्टान रावली त्या भुरग्यांक घेवन थंयसर. कितेंय जावं जाता तें जावं जेजू तूं सांबाळ हांव हांगर रावता. तुवें म्हाका यो म्हटल्यार हांव येयलां. रावता थंयसर भावाट्टान रावता. ते प्लेन कसान येयले कोणाक खबर ना पूण येयलेले ते सगळे पिड्यार कोत्तली म्हणून सत्यनाश करून वयतले म्हणून. सत्यनाश करून वयता कोत्ता सत्यनाश वयता. तरी पूण हे वस्तुरेक देव एक वाट दिता आनी ती वस्तुरी भुरग्यांक घेवन आपल्याच्या त्या बोटीचेर सोंपें जिवीत असलें तिचें ना. इट वॉज हार्ड टायम्स इन अ लायफ. सामके त्रास कोस तिच्या जिवितान. एक तर बुलेट अशी देगेक पडटा मोडी अशी देगेक पडली ती पळयता भियेना तरी पूण थिसरूच रावता भावाट्टान रावता. जेजून सांगला वच म्हणून हांव वयतली म्हणटा. त्या त्रासांनी त्या कोश्टांनी आपल्या भुरग्यांक एकठांय करता आनी देवाशी उलयता. देवाक सांगता तुवें म्हाका सांगलां राखतलोय हांव हांगरूच रावता. हांव जाणा तूं आयज म्हाका ते बोटीर पावयतलोय म्हणून आनी ते क्रॉस करून हांव दुसऱ्या जाग्याचेर पावतली म्हणून सोत मानता म्हणटा. तशें जाता देव तिका बोटीर सगल्या भुरग्यांक तिच्या बोटीर घेवन वयता. बोट बोल्लेली सामकी सामकी बोल्लेली. आनीक त्या पोलँड म्हणटा त्या जाग्याचेर पावचे पयले आनी एक घडणी जाता तांच्या जिवितान. ह्यो ल्हान तो भुरगो इज अ बीग टेम्परेचर न्हू. मामी म्हणटा टॉयलेटाक वचोंक जाय म्हणटा आनी बोटीन तर सामकी भरले सकयल. सो वयर ती डेकार येता. वयर जेन्ना ते डेकार येता तो भुरगो भायर सरोन असो देगेक वयता तीच आसा आनी एक प्लेन येता सामकें. प्लेन येता टाटा करून मारता. तो भुरगो म्हणटा आपूण गेलोच म्हणटा. ल्हान भुरगो तो. आय थॉट म्हणटा वन ऑफ द बुलेट्स इज पियर्स माय बॅक एंड आय वूड डाय दे म्हणटा.
आनी तेजी आंटी दिसोसान मामी दिसोसान उलो मारता ताका चान्सूच ना. पूण ते प्लेन येवन गेले ह्या भुरग्याक कांयच जावंक ना. जोयती वन जिवीत ह्या गरोब्याचें कित्याक? There was victory and victory and victory in the life of these people just because they believed in Christ Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचेर विश्वास धरूंक ताणीन सोडूंक ना. कितकेय त्रास येवं तेंच्या जिवितान, कितकेय कोश्ट येवं तेंच्या जिवितान, देवाचेर विश्वास दवरपाचो ताणीन आपल्या जिवितान सोडूंक ना. तांकां खबर पासून नासली आसतली की ती आपल्याच्या घोवाक पळयतली वा आपल्याच्या पायक पळयतली म्हणून. पूण देव तांचेर बरो आसोन तो गोंय घरा येता. सगली फामील एक खूब वर्सांनी ती एकठांय जाता. ओ इस्रायला, ओ जेकबा, हांव तुका हो कोता म्हणटा. कितकेय त्रास येवं, कितकेय कोश्ट येवं, हांव तुजे बरोबर आसा म्हणटा. एक हात लाय तुज्या काळजाक आनी सांग, जेजू हांव जाणा तूं म्हाज्या बरोबर आसाय म्हणून. म्हाजे त्रास आनी म्हाजे कोश्ट कांयच न्हू जेजू. आनी तूं म्हाका सांगताय तूं व्हड मोहिमेन म्हाका हाडटलोय म्हणून येता त्या दिसांनी. हाऊ मेनी ऑफ यॉल आर रेडी टू बोर्ड द ट्रक? कितकी जाणां त्या ट्रकान उडकी मारपाक रेडी आहात? कितक्या जाणांक दिसता तूं ते बोटीन वयताय म्हणून? पळय हांव सांगता म्हणून न्हू, देव जाणा तूं खंय पावूंक जाय. पण तुज्या बावाटाचेरूच तूं ते बोटीन पावतले, ना जाल्यार त्या ट्रकार पावतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. रेडी आहात तुमी? त्या ट्रकान उडकी मारपाकूय, ते बोटीन उडकी मारपाकूय जायते त्रास जातले पयले. तूं ती बोट पयसान दिसता आसतली तुका, ती सर ती लागीं वचपाक तुका चान्स ना, खूब त्रास आसा, खूब कोश्ट आसा. तूं म्हणशी हांव दुसरे सायडीनसान वयता. नो, गॉड हॅज अ प्लॅन फॉर यू. You are going to board that same ship. God wants you to jump in that same truck. God is not going to make things कितें म्हणटात ते सोपे, easy. God will see how faithful you stand in all your trials and tribulations. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुवें आनी हांवें त्या मोटरान, त्या ट्रकान, ते बोटीन उडकी मारूंक जाय. तूं म्हणशी बाबा तुका सांगपाक हांव सोंपें न्हू न्हू कितें? तूं जाणाय म्हाज्या जिवितान कसले त्रास आसा, कसले कोश्ट आसात पळय ते. म्हणनान कोण म्हाका? म्हणनान कोण? बाबा म्हणशी तुका उलोवपाक तुका सामकें सोंपें. हांवूय जाणा कितें त्रास, हांवूय जाणा कितें कोश्ट पळय ते. म्हणून म्हाका हांगा वचून उलोवपाक जाता. तेंच हांव तुमकां सांगता. त्या बावाटान तो जेजूचेर आमी रावली, विश्वासान त्या जेजूचेर तूं रावलीन आमी, त्या ट्रकाचेर उडकी मारूंकूच जाय आमी. तो ट्रक येतलोच तुज्या जिवितान आनी तुवें त्या ट्रकाचेर उडकी मारूंक जाय. ना म्हण तीच बोट तुका देवान धाडल्या, तेच बोटीर तुवें वचपाक जाय. हेंची स्टोरी जाणां कितें जालें एक्चुली? ज्या दिसा पावली दुसऱ्या दिसा आनी एक बोट आसली तांकां, आनी समथींग हॅपन्स, दे कूड नॉट बोर्ड दॅट शीप. एक्चुली दे कूड नॉट गो. आनी मागीर तांकां गोमोन येता, तो प्लेन येयली आनी ते बॉम्बार्ड करून ते आख्खी शीप पिड्यार जाल्ली म्हणून. सी, गॉड डिडंट हॅव अ प्लॅन फॉर देम दॅट डे, बट गॉड हॅड अ प्लॅन फॉर देम अनदर डे. सो हाऊ मेनी ऑफ यू ऑल बिलीव that God has a plan for you this very day? Amen. How many of you all believe God has called you for a purpose over here? As the book of Genesis says, the Spirit of God was hovering. Where it was hovering? There was the earth. एक भाशेन कांयच करूंक नासलें देवान, पूण आत्मो देवाचो फिरतालो. आमचें जिवीत तशेंच आसत. देव येयला आयज, हुकूम दितलो आपल्या आत्म्याक, आनी देव तुजें जिवीत जाग्याचेर बसयतलो. आमेन. God will make all things possible.
The Spirit is just hovering, is just moving. God will just pick you up and He will say, "My child, you are the one. My child, I want you to pick up this ship. I want you to go there. I want you to go here." Praise the Lord.